Kurgaon roads are in very bad state with large potholes on the Maina Manchik Kurgaon to Palgir road causing frequent problems for commuters. Despite completion of water pipeline and underground electricity work up to the Arambol border, hot mixing hasn't been done. Residents question the absence of the jet patcher machine and demand immediate repairs. हे जे कोरगोचे रस्ते झाले पाईपलाईन इव्हन तिथे केबल लाईन ही सगळी गेलेली आहे. रस्ते फोडलेले आहेत धुळेमुळे. दूस टू कोनाडी टू कोरगाव हो रस्तो कंप्लीट केला. कोरगाव टू हरंबल चिमे मेरेन हो रस्तो सोमतोच गेलो. गाडी चलोवपाक दिली म्हातारे कोतारे त्या रस्त्यातल्यान पडल्या मेल्या आणि आमचे कोमऱ्यो हे जाले खी जाल्ल्या. त्या वखदार एक दीस हांवें आमदाराक विचारलें बाबा हो रस्तो केन्ना जातलो तो म्हणपाक दिवाळेक हांवें म्हटलें खंयच्या दिवाळेक ह्या दिवाळेक काय फुडल्या दिवाळेक तेन्ना ह्या रस्त्याचेर तुमी कसली एक्शन घेयना. दुसरी गोष्ट जर नळाची जर परमिशन घेतलो रस्तो फोडटलो तुमी परमिशन करून दिना तर तेन्ना तुमी सांगता रस्तो फोडल्या उपरांत तुमी तो रस्तो हें करपाक जाय खंयो पुजोवपाचो. तेन्ना ते ह्या रस्त्याचेर इतल्यो गळी मोड तोड जाल्या रस्त्याची तेन्ना हो रस्तो जातलो केन्ना. इलेक्शना पयलीं जातलो काय मागीर जातलो ते आमकां आतां कांय कळना. पण ते ह्या रस्त्याचेर जास्तीत जास्त तुमी निगराणी करून बेगीन ते बेगीन हो रस्तो करपाचो अशें म्हाका तरी दिसता. तेन्ना कोरगोसून शिमे मेरेन कोरगांव भटवाडी शिमे मेरेन हो रस्तो कंप्लीट ह्या जाल्लो पायपलायन घातली केबल घातली रस्तो तसोच उरला. तेन्ना एक दीस अशें दिसता पावस पडत जाल्यार ते खंयगीय दिसना कांय ना. तेन्ना ह्या रस्त्यासून एक तर आमदारांनी वचपाचें नाजाल्यार मंत्र्यांनी वचून ते गाडी वचून कोरीर वचून दाखोवपाचें तो गाडयेक कितको आपणाक त्रास जाता तसो टू व्हिलराक लोकांक कितलो त्रास जाता तो तेंच्यांनी अंदाज घेवपाक. आयज हांव पडलो फाल्यां आनीक कोण पडटलो अशें जायत जाल्यार आनी कितें पयलां हांगासर ही जी विलां वयर परत जाल्या तांकां हांवें सांगलेलें अंडरग्रावंड उदीक तुमी खंय तरी घाला म्हणून. आख्खें उदीक वयल्यान येता आमी सांगून थकले. हांव एकूच मागता सरकारा कडेन जाता तितले जितले खड्डे आहा ते तरी आमकां बुजोवन दियात. आणि कितलेशेच मशिनरी हांव पळयता सरकारान जितले हॉट मिक्साक मशिनरी हाडल्या जावं पॅच पुरोवपाचे जे मशिनरी आयज ते धूळ खातात. बेस्ट ते म्हणून कितें म्हणून हो फंड खंयचो हे जर हे मशिनरींचो जर आमकां आमच्या जनतेक जर तेचो फायदो ना जाल्यार आमचें जगणें हे कितें फाल्यां मुश्कील जातलें. हांगा कोण पडत रावतले. प्रत्येक हेका जितले रस्ते हांगासर सगळेच पिड्यार जालेले ऑलरेडी आज कितलीं वर्सां जालीं. कितें करपाचें आमी. हांव एकूच मागता जाता तितले बेगीन ह्या कामाक हात घालपाचो आणि लोकां पर्यंत बाबा एक काम केलें म्हणून दाखोवन दिवपाचें तुमी.